देवा मुखार उबो रावच्या आमची मोदल्या फावो कोणा फावो नासतना फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या फावो नासतना फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जो आसा जो आसलो जो सदांच आसतलो त्या भोव मोगाळ देवाची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, आज आमच्या भारतांत भाग्यवंत आल्फोन्सा हिची परब संभ्रमता. ती 19 ऑगस्ट 1910 ह्या वर्सा केरळांत जल्मली आनी 28 जुलय 1946 ह्या वर्सा ती सोंपली. 35 वर्साचें जिवीत ह्या संवसारांत, पूण आपलें जिवीत देवाक मानवता तशी ती जियेली. तिच्या जिवितांत कोश्ट जालो एक भाग. ह्या संवसारी जिवितांत आपले पिडीक लागून ती कोश्टवली आनी हे कोश्ट तिणें मोगान सोंसले. आयज तिची परब आमी संभ्रमतना किरीत भाशेन तिची मजत मागुया. आमच्या सगल्यांच्या जिवितांत कोश्ट आसात आनी ह्या आधुनीक काळार आनी भोव करून ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस पिडीक लागून मनीस कश्टवता. तो तिचे मजतीन हे पिडींतली देवान मनशा कुडाक निवारूंक आनी ह्या वरवीं संवसारांत बरेपण येवंक तिचे विणवणेन बापाचो आदार मागुया. आनी हे मिसाचे भेटीचो फोड आमकां सगल्यांक मेळच्याक आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन देवाचे काकुतीक उलो मारुया. आनी बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पोदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनांत चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योंत सदांच आंकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भोगतां आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुतकोर, सोमिया काकलुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकलुतकोर, सोमिया काकुतकोर. सोमिया काकलुतकोर. प्रार्थुया. ओगेपणान आमच्यो गरजो देवा मुखार दवरुया. देवा आमच्या सोडवंडारा, भाग्यवंत आल्फोन्सा, तुजे विस्वाशी आंकवारीची परब आयज आमी संतोशान संभ्रमता. जेजूच्या मोगान दवरलेलो आंकवार बेस मनान लेखूंक आनी आमच्या दर एकल्याच्या बेसांत आत्म्या कुडीचें निर्मळपण सांबाळूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो गरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेरमियस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. दीस आनी रात थांबोन आसतना म्हज्या दोळ्यांतलीं व्हांवतात दुकां. म्हजे पोरजेचे आंकवार धुवेचेर भोयकोर नोश्ट आयला. ती एकदम घायाल जाल्या. रानांत वनांत वचून जाल्यार तलवारीन मेळ्ळे मनीस थंय पडलोले आसात. शारांत वचोन जाल्यार लोक थंय बुकेन वळवळटा. प्रवादी आनी याज्ञीक पर्यान देसांत भोंवतात फिरतात. कितें करतात तेंच नकलोत.
तुवें जुदाक सारकोच पयस केलो काय? तुज्या आत्म्याक सियोनाचो कांटालो येता काय? कित्याक म्हूण तुवें आमकां इतलो मार दिलोय की बरी जावपाचो आनीक आमकां बरवसो ना? सवस्कायेक आशेतेले हांव, पूण बोरवेक कांयच आयलें ना. बरी जावचो वेळ पावलो गाय म्हूण पोलेतालें हांव, पूण आमचेर आयलो थरथरो. सर्वेस्परा, आमचें खोटेपण आनी आमच्या पुर्वजांचे गुन्यांव आमी ओळखून घेता. खरेंच आमी तुजेर आड पातक केलां. तुज्या नांवा खातीर आमकां सोडून दिवं नाका. तुजे मोहिमेच्या शिवासनाचो मान उबोव नाका. आमचो उगडास कर. आमचे कोडे केल्लो करार मोडूं नाका. राष्ट्राच्या कुड्ड्या देवा मोदें कोणाक तरी पावस घालूंक पदवी आसत? वो मळबाच्यान आपशींच पावस घालूंक जाता जायत, पूण एकलोच हें करताय न्हय गा सर्वेस्परा. देवा आमच्या तुजेरूच आमचो विस्वास, कित्याक हें सगलें तूंच करताय. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. आनी एकदां म्हणुया, तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. आमच्या पुर्वजांचो अपराध आमच्या माथ्यार घालूं नाका. बेगोबेग तुजी कोंदवालाय आमकां दाखय. आमी पळय जाल्यार हांव एकदम दोलदिरीं. जबाब, तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत पाव आमकां. देवा आमच्या सोडवणारा, आमची पातकां बोगोस सर्वेस्परा. तुज्या नांवा खातीर आमकां निवार. जबाब, तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. कोयद्याचें रुदन पावूं तुजे मुखार. जांचेर मरणाचें फर्मोण पडलां तांकां तुज्या बावल्याच्या बोलान निवार. जबाब, तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. पूण आमी तुजी परजा तूंच चोरवांक व्हरताय त्यो शेळयो. सासणाच्या सासणाक तुका दिनवासतलें हांव. पिनकेचे पिनके तुजी वाखाणणी करतलें हांव. जबाब, तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. उद्गार. Zoi sovesporak, zoi, zoi sovesporak, zoi, zoi, zoi sovesporak, zoi, zoi sovesporak, zoi, zoi, munis noi zundia burri. Ja soga dziwo osa, देवा तोंडांतले युतो, ताचो जीव पोसता. Zoi sovesporak, zoi, zoi sovesporak, zoi, zoi, zoi sovesporak, zoi, zoi sovesporak, zoi, zoi. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. देवा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. लोकांक धाडटूच जेजू घरांत भितर गेलो आनी ताच्या शिसांनी ताचे सोशी येवन म्हणलें, शेतांतल्या नेराची वपारीची समजणी आमकां दी. ताणें परतीपालोवन तांकां सांगलें, बरें बी वोंपता
तो मनशाचो पूत. शेत म्हणजे संवसार. बरें बी म्हणल्यार राजाचीं भुरगीं. नीर नुस्त्याचीं भुरगीं. नीर वोंपलो तो दुस्मान देंवचार. लुवणीचो काळ संवसाराचो शेवट. लुवपी देवदूत. जशें नीर एकठांय करून उज्यांत लासतात तशें संवसाराच्या शेवटाक जातलें. मनशाचो पूत आपल्या दुतांक धाडटलो आनी ते ताच्या राज्यांतल्यो सगल्यो वायट देकीच्यो वस्तू आनी कोट्यो कोडण्यो करतल्या मनशांक जमयतले आनी उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. थंय सगलीं रुदोन करतलीं आनी दांत किर्लितलीं. तेन्ना बरीं मनशां आपल्या बापाच्या राज्यांत सुर्या वरी परजोळटलीं. आयकूंक कान आसलेल्यांनी आयकुचें. जेजू क्रिस्ताचें वर्तमानी वखाणी तुका ख्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, एक शेपाय सांजेच्या वेळार आपल्याक नातवाक लागीं उलयतालो आनी उलयतां ताणें आपल्या नातवाक सांगलें, म्हजे भितर दोग कोले आसात आनी हे कोले दोगूय झगडटात. आनी ताणें सांगलें, एक कोलो बरो दुसरो कोलो वायट. दोगूय घोडयेचे घोडये झगडटात आनी म्हाका त्रास करतात. हें आयकलें तेन्ना ते नातवान शेपायक विचारलें, तांचे मदलो कोण जिखता मागीर? आनी शेपायन असो जबाब दिलो, जाका हांव आदार दितां तो जिखता. जाका हांव आदार दितां तो जिखता. उपरांत नातवान विचारलें, कोले भितर आसात दोग, तूं भितरल्यान कसो ताका आदार दिता जिखूंक? आनी तेन्ना ह्या शेपायन असो जबाब दिलो, जेन्ना बरो कोलो बरें करूंक म्हजे लागीं मागता आनी हांव बरें करतां तेन्ना बरो कोलो जिखता. पूण जेन्ना हांव म्हजे भितर आसा तो वायट कोलो वायट करूंक म्हाका हुस्कायता आनी हांव करतां तेन्ना वायट कोलो जिखता. अशें शेपायन जबाब दिलो. भाव भयणीनो, आमच्या सगल्यांच्या जिवितान ह्या शेपाय भाशेन आमचे भितर बऱ्या आनी वायटा मदें झूज चालूच आसा. आनी हें झूज जेन्ना भितर आसा तें आमचे लागीं झुजता तेन्ना हांव बरें करूंक म्हाका सुचयता तेन्ना हांव बरें करतां जाल्यार हांव बरें जैतिवंत. पूण हांव वायट करतां जाल्यार म्हज्या जिवितान हांव सांडटां आनी हांव वायटाचो गुलाम जाता. आनी देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयलां, जेजूचे शीस जेजू लागीं नेराचे वेपारीचो उर्त मागतात. आनी जेजू ह्या वेपारीचो उर्त तांकां दितना अशें म्हणटा, बरें बी म्हणल्यार राजाचीं भुरगीं, नेर नश्ट्याचीं भुरगीं. बरें बी म्हणल्यार राजाचीं भुरगीं, नेर नश्ट्याचीं भुरगीं. हें जेजू तांकां सांगता. हें सांगून जेजू आमकां जण एकल्याक आयचे दिसा कितें सांगूंक सोदता काय? जेजू सांगूंक सोदता तें हें की आमी जण एकलो जल्मल्या तेन्ना मूड पातकांत आसल्या आनी बावतिजमा वरवीं आमकां सगल्यांक ह्या मूड पातकांतलीं सोडयल्यान आमकां बरीं बी केल्यान. आनी देखून आमचें जिवीत जियेत आसतना आमी जण एकलो बरें बी म्हूण ओळखून देवाच्या राज्याक सोंपता तसलें आमी जिवीत जिवंक जाय. हें जेजू आमकां सांगूंक सोदता. जेजून आपल्या कोश्टां मरणा वरवीं आमकां सोडयल्यान, बापाच्या कुटुंबांत एक केल्यान, जाल्यार आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमी जण एकल्यान आमी बरीं बी म्हूण ओळखून जाता ते भाशेन आमी दिसपट्ट्या जिवितान बरें करूंक जाय. आनी आमी बरें करता जाल्यार आमच्या जिवितांतल्यान आमी राजाचीं भुरगीं म्हूण दाखोल करता. आनी देखून जेजू आयज आमकां जण एकल्याक उडगास करता, आमी बरें बी राजाचीं भुरगीं,
देवाच्या. आनी देखून 2 दिसां आमचें जिवीत जियेत आसतना देवाच्या राज्याक सोबता तसलें आमी जिवीत जिवया. दुबावना ह्या संवसारांत आमी बरें जिवीत जिवंक वावुरतना देवचार आमचो दुस्मान आमच्या काळजांत नीर वोंपूंक सोदता. आपले जिविताचे नोश्ट आमच्या जिवितांत घालूंक सोदतात. आनी ह्या देवचाराच्या ताळण्याचेर आमी जैत व्हरतले जाल्यार पयले सुवातेर आमच्या जिवितांत आमी जागृत चतूर आसूंक जाय. आनी आमकां भाग्यवंत पेद्रू आपले पयले चिटींग 5व्या वेस्वरांत 8वे वडींत म्हणटात, चतूर रावात, जागृत रावात. देवचार तुमचो दुस्मान शिवा भाशेन गरोस घालता आनी तो पळयता आपणाक कोण मेळटा काय म्हूण गिरासूंक आमचे बरोबर भोंवतणी फिरत आसा. म्हणटच देवचार फिरत आसा आमकां धरूंक आपल्या चोपक्यान आपणाची भुरगीं करूंक, नश्टी भुरगीं करूंक देवचार वावुरता. आनी देखून बाबडीनो आमचें जिवीत जियेत आसतना ह्या संवसारांत आमी चतूर रावंक गरजेचें. चतूर रावतले जाल्यार दुसरो पावंडो आमच्या जिवितांत आमी करूंक गरजेचो तो म्हणल्यार मागण्याचो. आमी पळयता जेजू जेस्तिमाण्याच्या मोड्यांत मागणें करूंक गेलो तेन्ना ताणें आपल्या शिसांक सांगलें, ताळणेंत पडना जावंक मागणें करात. मागणें जावन आसा हात्यार जाचे वरवीं आमच्या जिवितांत देवाची गोठाय आमी घेता आनी ताळण्यांचेर आनी देवचाराच्या फासांचेर आमी जैत व्हरता. आनी देखून बाबडीनो आज जेन्ना जेजू आमकां उगडास करता आमी बरें बी राजाचीं भुरगीं म्हूण जाल्यार तो दिसा आमचें जिवीत जियेत आसतना मागण्या वरवीं जागृत रावया आनी देवचाराच्या ताळण्यांचेर आमी जैत व्हरुया, झुजुया. आनी ह्या वरवीं आमच्या जिवितांत बरें करून आमी जण एकलो देवाच्या राजाचीं भुरगीं म्हूण आमी दाखोल करुया. हें तेणें आमकां सगल्यांक फाव कर म्हूण ह्या मिसान आमकां जण एकल्याक बापाचो आदार मागून घेवया. बिटने वेडार गायन करुया. C26 पेज नंबर 39. निर्मळ बेटुंड्या सोर्याची सौम्य जेजून ती गोडलोली ताचे दोन आपले मासरो गो ताणे पोसूंक आमच्या ओतम्या एक बोट करून जेजू बोलये आमच्या काजाची भेट करता. बापा मानून घे काने तुझ्या मना समोर पिता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव व्हडत्या देवा आमच्या बापा, भाग्यवंत आल्फोन्साच्या जिवितांत तुज्या मोगाची विचित पदवी पोरजोळटा. ती ओळखून आमचे सेवेचो हो वाखाणणेचो योन आमी तुका भोक्तीन भेटयता आनी संवसारी वोंडावण्यांक पाठ करून आनी सर्गीच्या संतोशाच्या ओत्रेकांनी बरोवन तुजी चाकरी ध्यान मोनी करूंक आमकां कृपा दी म्हूण काल मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरता युबता. सर्वेस्पोरा आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काडी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं
आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. स्वर्गीच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयल्लें त्या भोगतां पासत तुजी विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखणटाव. आपल्या औरंबाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुडाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्या जिवितांत तूं आमकां चाखूंक दिताय. देखून सगल्या देवदूतां आनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Poet, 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 no baranzo suves por tu. Surgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान, उत्सर्गी तुका सोय सोय. Soves poraचे नावी येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोग. आपलेच कुशीन कोश मरोण सोंसूंक वयच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोरोराचें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या गुडासाक करात. Bavartaco gut por gotuja. Sumia Jesu ami hondo kata ani he kasitle pieta. Title pauti voi bovane sol ami tuje moron बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतेलें आम्हा समेस्ताय पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमीचेर विस्तालोलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणाची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडसोडी तुमकां मोड पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिचो पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत धर्मदुतां फिलीप आनी जाकोब, भाग्यवंत जुजे वास, भाग्यवंत आल्फोन्सा आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सर्व दोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना.
आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणीत पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता राजवट चलयता ससनाच्या ससनाय. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सौफी आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दी. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटेले आमची कागलूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटेले आमची कागलूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपुल्यांती सोगले आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ह्या वेळार आमकां जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना, तर भावार्थान हे मागणें करुया. आनी जेजूचें आसणें आमचें सवें आमचे भितर आमी भोगुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजू म्हाका तुजी गरज, सुखी जोमी सोशें उदक. ओच्या दिव्याक बोल भिजलेचे, यंत्रा चलून बोल उबेचे. ओच्या दिव्याक बोल भिजलेचे, यंत्रा चलून बोल उबेचे. तुजे बोगोर मना जिवी ना बो जेजू आनी पदवी. तुजे बोगोर मना जिवी ना बो जेजू आनी पदवी. प्रार्थया. प्रितीच्या बापा, तुवें आज आमकां जेजूच्या कोश्टा मोदनाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक फावो केलाय, आनी ह्या बलिदानाचें जेवण करून
जेजूच्या जिवान आमकां बोल्लें. जेजूचें जिवीत दिसान दीस सोदीक आमचे विनाशीक कुडीन दिश्टी पडच्याक बाग्योंत आल्फोन्साचे देखीन जेजूचें कोश मरण आमी सदांच आमचे कुडींत व्हरूंक आनी अशें तुका एकल्याकूच लोक दिवंक आमकां गोठाय दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजू क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार शेवटाक गायन करुया. F24 पेज नंबर 97. आमी दुसरो श्लोक गावया. जो कोण म्हज्या मोगा खातीर आपणाचो जीव ओगडावन सांडटा ताका बरो जिवीत मेळटा. जिवीत सासणांक तो सांबाळटा. जो कोण म्हज्या मोगा खातीर आपणाचो जीव ओगडावन सांडटा ताका बरो जिवीत मेळटा. जिवीत सासणांक तो सांबाळटा.